भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया। येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो अंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताखाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन।
आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता। आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो। क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांत आसाव। पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला। जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाचे बुन्याद। जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच। कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव। पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत आमी वांटेली जाताव। पूण पातकां आनी ससान मरणांतावन आमी सुटोंक अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडतें पेसाडूंक जाय। तर जिवन जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया। अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारा जावच्या बरवशान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया। मोरये सर्गाचे रानये तुजो पूत खरोच जिवंत जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास भोगोवन हालेलुया गायताव। माये तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिणयेचो संतोश आमकां लाभाचो कर माये। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदीं तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन।
ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार चडटा. जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसाक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक चडोवन वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो गूट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणेच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवंत जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगून रावया. जेजूचें स्वर्गारोहण पवित्र सभेची चरित्रा आरंभ करता आनी आमी ताचे मिसांव मुंदरूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पवित्र स्नान घेतल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता प्रगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. आमच्या कुटुंबांत तावन आमी ताची सुवार्ता प्रगटूंक आनी जियोवंक आरंभ करूंक जाय. उपरांत आमच्या परिसरांत आमच्या आदर्श जिणये मुखांतर ताका साक्ष दिवंक जाय. तर पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां लाबिल्लें आपोवणें आनी मिसांव आमी जाणा जावया आनी आमचे भोंवती क्रिस्ताच्यो खऱ्यो साक्षी आमी जावया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले
पडलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्रत्म अंकार मोरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. सर्गार सोडून वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्रत्म बसयल्लो आनी पेंतेकोस्ताच्या पेस्ता दिसा तो अंकार मोरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली बसवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा जल्मोन आयली. पवित्रात्म्याच्या येण्यान धर्मदूत दैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हणून परगटूंक लागले. अशें साबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूक सोडवंदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्रात्मो आज पवित्र सभेंत ताचो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक प्रेरण दिता. पवित्रात्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे ते वस्ती करचो पवित्रात्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोंक आनी परगटूंक आमकां सागयता. तो आमच्या अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता, ताच्या साध्यानी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळां बरीच जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडून आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां उलो दिता. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोव भाग्यवंत अंकार मोरये, तुजे मजतीन पवित्र आत्म्याकाल सदांच सारकें आसलें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या
आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्मे समेत सर्गींक येतात. मरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारान जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मरयेक पातकाच्या कथांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्मे सवें तिका सर्गार वेचें भाग फावो केलें. चडवणीच्या चरित्रेंत मरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणित देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मरयेक कुडी आत्म्या सवें सर्गाक व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सर्गाराची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख भोगूंक खात्रे घ्या. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या तर आमच्या आनी हेराच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां एक वर्तें प्रेरण जावं. मोरये तुज्या किर्तिवंत सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुलगतर हाळू कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर अंकवार मरियेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगूंक म्हूण रचल्यान देखून जिविताचे हर एक घडये आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचे सूख भोगूंक ऐतीन जावंक जाय. सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात. सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत संता भक्तां आनी देवदूतां संगी मोरी आमची माय सोंपता. देवपुताची आवय जावन सोडवण्याच्या चरित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश भोगूंक जाय आनी सर्गी राजान तिका भेटूंक दीस मेजूंक जाय. आज सर्गींतावन मोरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनाती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवा करसूंचे बरें म्हूण आमचे ते रुपीत करूंक तिचे आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी
फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशीच सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. संतिसिम त्रिंदादी एकास देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बोवनी तळी माये आम्हा पासत विनाती कर. कतनातले माये आम्हा पासत विनाती कर. अपुट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये
आमा पासोत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासोत विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासोत विनाती कर बोशनी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर मनापात्र अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर पदवेदार अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर दयाळी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर विश्वासी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनाती कर सनवायच्या सिंहासना आमा पासोत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनाती कर आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासोत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनाती कर सोल्ल्याच्या अर्का आमा पासोत विनाती कर सर्गींच्या दारवट्या आमा पासोत विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासोत विनाती कर दुखेस्तांचे बुसावणे आमा पासोत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आमा पासोत विनाती कर सर्गी घेतले रान्ये आमा पासोत विनाती कर बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगो समका येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयकमका येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले का कोळतामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव संचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंक्वार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासायल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वाक्य 1-16-18. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभासो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरें सावन तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळस मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्या सारकीं जायनाकात.
आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड खुशी. खरें सावन तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळस मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग, आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपड्या बरी तुमची मुखां बावयनाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपल्या सारकेंच बंगयतात. खरें सावन तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळस मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुजें मुखामोळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतार हें. आज प्राचित काळाचो पयलो दीस. 40 दिसांच्या प्राचिताच्या पवित्र आनी अर्थभरीत पैणाचें पयलें मेट. जेजूच्या कश्टा, मरणा आनी पुनर्जिवंतपणाच्या संभ्रमाक आयती जावन ह्या दिसाचे आमचे प्राचिताचे पैण कशें आसा जें म्हणलें प्रस्तावन आयची देवस्तुती आमकां भोव अर्थभरीत रितीन दिता. मनीस पातकी, खोटेपण मनशा सैमीक, वायटाच्या अंधकारांत तवळ तवळ आमी सांसपतांव आनी वाट चुकोवन चलतांव. पूण हो सगळो प्राचीत काळ आमची पातकां मतींत चिंतून सुस्कारच्यो वा आमच्या सलवण्या खातीर दुकां गळोवचो काळ न्हय. बगार आमचे जिणये काळोखांत देव खुद्द आमचो उजवाड जाता. सुकल्ल्या वाटेर मेटा दवरच्या आमकां आमचो सर्गींचो बाप सारकी वाट दाखयता. तूं पातकी म्हूण झडती करच्या उतरांनी फातरावंक अत्रेकच्या सगळ्या संवसारा सामकार मोगान वेंग मारूंक परत एक अवकाश तो आमकां फावो करता म्हूण देवाचो मीत मेर नातल्लो मोग आनी बोगसाणें नियाळसो काळ हो जावन आसा. त्याच कारणा खातीर प्राचीत काळा भितर सरूंक आयती जाल्ल्या आमचें तें फारिजेवाचें कपटपण नाका. सत म्हळ्यार कितें म्हूण हात धुवन सताकच नेगार केल्ल्या पिलाताचो गर्व नाका. सोम्याक एकसुरो सोडून पळोवन गेल्ल्या शिसांच्या काळजांत खंचल्लें बें सयत नाका. जेजू म्हजे पासत एका गोवळ्या परी, मोवाळायेन भरल्या बापाय परी सदांच राखोन आसा म्हणलें सत वळखून घेवन प्रामाणीक मागण्या आनी निस्वार्थ प्राचिता द्वारी सोम्या संगी आमची कुर्सावाट समकोवंक ह्या प्राचीत काळार आमी आयते जावया. सांजुजेच्या मानाक मागणें. सर्वेस्परा कणवाळ्या बापा, आमच्या सडवणदारा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्या पवित्र सभेचो आनी आमच्या देशेजेचो शारोती जावन नेमलोय. ताच्या आदारान सडवणदाराचें जिवीत आमचें तें वाडत वचोन दी आनी सोमेस्त मनशाक ताची सडवण पावोवन दी. सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी समेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुज्या कृपेचो आदार दी म्हूण आमी मागतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. ए भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या वडपणा खातीर, तुजे विनतीचे पदवे खातीर आनी तुज्या अपुरबायेच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पस्को बाप जावन विंचून काडलेल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मोरये मुखार हांव आज तुका म्हज्या कुटुंबाचो आनी सर्व म्हज्या वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातयेनाचो पालक म्हूण विंचून काडटा. आनी केदींच तुका सणसोना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तिरनिचेव करता. आतां तुज्या मंताच्या आश्र्या भितर म्हाका कान घे आनी दवर म्हूण तुजे लागीं लालेवन मागता. हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या बरी सर्व म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोग कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनती कर
आनी बोवकन म्हज्या मरणाच्या तनीर कळनासतना म्हाका बुजोवन आनी बोळ दी. ये सांजुजे बापा, आमचेर येवच्या इतल्या कश्टामध्ये आमी तुज्या पांया लागीं येता आनी तुज्या पतिणेचे शेकाये उपरांत तुजी शेकाय आमी व्हडा पातयेणेन मागता. तुजे मदें आनी पाप करनातल्या देवाच्या आंकवार माये मदें आसल्या त्या मोगाच्या एकवटा वरवीं आनी जेजू बाळकातय तुवें दवरलेल्या एका बापयच्या मोगा वरवीं आमी तुजे कडेन मागता. पळय म्हूण काकुळतीच्या दोळ्यांनी त्या दायजाचेर जे सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या रक्तान घेतलां आनी तुज्या पदवेन आनी कुमकेन आमच्या गरजांत तूं आमकां पाव. हे भाग्यवंत कुटुंबाच्या जागृत राखण्या सोम्या जेजू क्रिस्तान विंचून काडल्या लोकांक सांबाळ. हे मोगाळ बापा, ह्या संवसाराचेर पडलेल्या फटकिऱ्या शिकपाची आनी खोटेपणाची ख्यास्त आमचे तावन पयस कर. हे भोव बळादीक शारोती सर्गीतावन आमचेर काकूळ दवरून आमकां हेमकोंडाच्या पदवेचेर जैत व्हरूंक कुमोग कर. अशें आदी मागा जेजू बाळकाच्या जिवाचेर अनवार आयिल्ल्या वेळार तुवें ताका निवारलोय, तशेंच आतां देवाच्या इगर्जेक दुस्मनाच्या पासांतली आनी सोमेस्त विघ्नांतली सांबाळ. आमच्या हर एकल्याचेर तुजी शेकाय सदांच आसूं दी. अशें तुज्या देखी प्रमाणे आनी तुज्या कुमके वरवीं शेगुणान जियोवच्याक, भक्तीपणान मरच्याक आनी सर्गाराजान सासणाच्या सुखाक आमी पावच्याक. आमेन. बापसाहेबाच्या भलायके खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. आमच्या भावा भयणींनी ह्या तेरसा वेळार मागोवंक विनवणी केल्ली सर्व तेसावां आनी तांच्यो गरजो आमी आतां सर्वेस्पराच्या पांय तळी दवरया. तांचे संगी आमच्या आनी आमच्या कुटुंबाच्यो गरजोय आमी मेळोवया आनी आमच्या गरजा आकांतान सर्वेस्पर देवाचो आदार आनी कृपा मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसांत निरंतर सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी आतां मागया. मरी माय सर्वांच्या कुटुंबांत वस्ती करून दी. जेजू मरी जुजे सर्वांच्या कुटुंबाक बेसावांनी भरून दीत म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंता जुजे देव मायेच्या पोते सर्गींच्या सोबीत फुला पदवेदार शेरोती जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका.
म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका ये बागे वोता जुजे क्रिस्ता पोसक्या बापा रक्तान ताच्या सोडयल्या जातू बापय भोगता जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका ये भाग्यवंता जुजे देव कुटुंबाच्या धन्या विसणार देणी बेसावा वांटून धाडतो आमकां जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देवा आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.